जे भशेन 2 दीस जाले घडामोडी चलता. रियल मतदारसंघ म्हणत जाल्यार वाघ, शू कमलान पयस केले वो गोविंदान पयस केले वो कितें? एक गोष्ट कशी आसा न्ही, आमी कोणाक पयस करना, आमी लागीं करपाचो प्रयत्न केल्लोय आसा. परंतु जेंकां लागींच रावपाक नाका तांकां पयसूच रावपाक जर जाय म्हणून ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी जर फाटल्यान ज्यो काही गोश्टी घडामोडी घडटात पळय त्यो अत्यंत चुकीच्यो. आमचो स्वभाव सरळ, जें कितें आसा तें तोंडार उलोवप, फाटल्यान बिटल्यान आमी तसल्यो काही गोश्टी उलयना. आनी म्हणूनच जो 2 दीस कितें थोडो शाब्दीक जाका एक मोठी एक झळाळी आयिल्ली आसा तें अत्यंत तंतोतंत खरें आसा की युतीचो धर्म जर पाळपाक जर जाय जाल्यार तो वेवस्थीत पाळप हें भारतीय जनता पक्षाचें आनी आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत ह्यांचो तसोच विचार आसा. ज्या वेळाचेर म्हाका हो प्रश्न तुमी विचारतात त्या वेळाचेर हांव अजून खंयच्याच मतदारसंघान इंटरफियर जालें ना. फक्त जो कोण म्हाका प्रमुख पाहुणे म्हणून आपयता थंय हांव त्या आमदाराक सांगून किंवा तांकांय तुमी आपयतो येवप ना येवप ही तांची मर्जी आसा, हांव तो गेल्लो आसा. पूण फाटल्यान जर राजकारण जर करतलें आनी तो बीन सरकारान सत्तेन रावन, आतां कोणीन केला शेवट पक्ष, युतीचो धर्म हो पक्षा कडेन आसा तो एका आमदारा कडेन नासना. त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका दिसता जो गोंयचे मुख्यमंत्र्यान कितें तो स्टेटमेंट जो केल्लो आसा तो अचूक आसा. कारण 5 वर्सां सत्ता भोगली आनी नंतर शेवट जर सोडून जर दिलें जाल्यार ताका कांयच अर्थ ना अशें म्हाका दिसता. आनी म्हणूनच हो गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचो स्टेटमेंट हो पार्टीच्या दृश्टिकोनांतल्यान खूब सूचक आनी खरो आसा. पूण ज्या भाशेन स्टेटमेंट सीएमान केला तो गोविंदाक एक बळ रियल मतदारसंघान आनी गोंयच्या हितून न्ही, ऑफकोर्स म्हजी आज पर्यंत राजकीय कारकीर्द जी आसा पळय न्ही ती अशी संघर्शमय आनी संकटां झेलूनच जाल्ली आसा. पूण म्हजे कार्यकर्ते जे आसात पळय न्ही ते कार्यकर्ते म्हाका सदांच प्रश्न करताले, भाई तूं वगी कित्याक रावता, भाई तूं वगी कित्याक रावता. आनी म्हणूनच घडये हेजो सगळो कार्यकर्त्यांचो हो राग रोश त्या मुख्यमंत्र्याच्या कानाचेर पडला आसतात म्हणून ताणेन हो स्टेटमेंट केल्लो आसा. कारण ताका पक्षाचो तो पक्ष वाडोवपाक जाय आनी सरकार भारतीय जनता पक्षाचें आसा. ताणेन एक दाखोवन दिल्लें आसा की म्हाका म्हजो कार्यकर्तो पयल्या क्रमांकाचेर आसा आनी कोणीनूय जर लुडबूड जर केली जाल्यार ताका आपूण सडेतोड जबाब दितलो. ह्याच अनुशंगान तो एक स्टेटमेंट जावन आसा. रियल मतदारसंघ म्हणत जाल्यार फोंड्या मतदारसंघ आनी ज्या भाशेन ते मार्केट फोंड्या तुमकां गरज ना. तुमी म्हटला पळय थंय सकाळीं हांव अजुनूय आजूय म्हजो तो स्टेटमेंट तोच आसतलो की हांवें मनोहरभाई पर्रीकर आसतना हांवें सांगिल्लें आशिल्लें की आमचे सारकेले मनीस आनी लोक तुमचे बरोबर आसतना तुमकां कोणा कडेनूच हात मिळवणी करपाची गरज ना. कारण ह्या लोकांची वृत्ती जी आसा जो पर्यंत हाताची ऊब मेळटा तो पर्यंत हात हे घट धरून रावता. काँग्रेसीचो हात धरलो तोय सोडलो, भारतीय जनता पक्षाचे कमळाची ऊब घेतली तिवूय कमळाची पाकळी जी आसा ती पिसळपाचो प्रयत्न केलो. आनी प्रत्येक पावटी ज्या वेळाचेर सत्तेचे हेंकां जेन्ना डोहाळे लागता तेन्ना डोमळे कशे त्याच सत्तेच्या घोडा तेपी हे चिकटता. म्हणून काही गोष्टी म्हणजे लढाई कोणी करप, कार्यकर्त्यांनी लढप आनी यांच्यांनी खुर्चेचो आस्वाद घेवन सत्ता बगप हीच राजकीय रणनीती काय कितें? दोमळे म्हणटा हेजे पयलू हांवें म्हणलें न्ही रे. नाल्यार म्हाका एक सांग पळया, खरो जर एका पार्टीचो जर हें आशिल्लो मोग आशिल्लो जाल्यार सत्तेच्या भायर रावन आपली पार्टी कितें ती म्हणटा ती वाडोवपाचो प्रयत्न करता आसले. पूण हें जालें ना. तांकां पक्षाचे पेक्षा तांकां सत्तेचो मोह चड लागिल्लो आसा. कारण तो पक्ष
हो तांचो स्वताचो कुटुंबाचो हो पक्ष फाटल्या दिसांनी जीत त्या करून मारतालो पळय. हा एक्झॅक्टली हो पक्ष जो आसा पळय न्ही आतां जो पक्षाची युती जी करूय बीन म्हणटा पळय न्ही तो पक्ष भाऊसाहेब बांदोडकरांतले स्वप्नांतलो किंवा स्थापन केल्लो पक्ष न्ही हो हायजॅक केल्लो आसा पक्ष आनी आपल्या कुटुंबाच्या मर्यादीत परत दवरलेलो आसा आनी अडेकडे कोणाक ते कित्याक हातेपणां धरतात ती पर्सेंटेज वोट शेअर जावपाक जाय आनी ते सिंबल अबादीत रावपा खातीरूच हो पक्षाची ताणीन ती सांबाळलेलो आसा आमचो रविबाब नायक सदां म्हणटा कितें म्हणटा की हेंकां शिवाची याद फक्त निवडणुकीच्या 1.5 म्हयन्याचेर येता मागीर जाली रे जाली तो शिवाचे खोट घालता आनी तो मागिलदारा आसता म्हणजेच भाऊसाहेब बांदोडकराचो प्रेम बीन हेंकां कांयच ना प्रेम जर आशिल्लो जाल्यार भाऊसाहेब बांदोडकराच्या दुवेचेर ह्या तळावले ग्रामपंचायतीक तांतें मारचें नाशिल्लें हनुमंत नायक हो दुर्भाटचो एक मोगोचो एक सच्चो कार्यकर्तो ताणें एक कार्यक्रम दवरलेलो असो हांव निमकोच थंय पावलो म्हणून त्याच शशिकला ताईक गाडयेन घालून हांवें तिका फर्मागुडयेर हाडून सोडली म्हणजेच आज लोकांनी विचार करपाक जाय हे ज्या मोगो पक्षाचे म्हणजे भाऊसाहेब बांदोडकराचे सिंबल घेवन आपली ती सत्ता जी पोळी भाजपाचो यत्न चल्ला तो आज बहुजन समाजाचो पक्ष आशिल्लो आज हो पक्ष कोणा कडेन आसा ओके हांगा जात कात पात धर्म कांयच ना हांवूय तें मानना परंतु एक भारतीय जनता पक्षान कशें केलें की 3 वर्सां जालीं अध्यक्ष बदललो काँग्रेसीचो तशेंच आसा 5 वर्सां नंतर अध्यक्ष बदललेलो आसा हांव ह्या 3 पक्षां विशीं उलयतलो ज्या पक्षान चडांत चड ह्या गोंयचेर राज्य केल्लें आसा महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष भाऊसाहेब बांदोडकराचो काँग्रेस आनी तुगेलो भारतीय जनता पक्ष तर हो पेन गोवा संपूर्ण गोंयचो भाऊसाहेब बांदोडकर पेडणेचे त्या टोका पासून ते काणकोण ते पर्यंत आनी मुरगांवच्या बंदरा पासून ते आपले वाघेरीचे माथ्यार 70 पर्यंत पावयलेलो पक्ष तर हो जो पक्ष जो आसा पळय न्ही तो हांगाच घुंवता जीत बाबाच्या मांद्राचो विशय जो आसा पळय न्ही हो जीत बाब स्वताच्या कापस्थादीचेरूय निवडून आयिल्लो आहा आनी ते फक्त चिन्ह जें आहा कारण मांद्रे मातशे ते भाऊसाहेब बांदोडकराक मानणारे सामके सच्चे कार्यकर्ते आहा पण तांकां खबर ना की हो मोगो पक्ष जो आसा पळय न्ही हो त्या अवती भोवतीच आनी तांचो तो कुटुंबीक पक्ष जाल्लो आसा ढवळीकारांचे कौटुंबीक पक्ष जाल्लो आसा आनी तांच्यांनी थोडोसो विचार करपाक जर जाय जर तांकां जर फोटें जर दिसता जाल्यार तांच्यांनी आतां नवी तांची जी निवडणूक जी येवपार आसा अध्यक्ष बदलून दाखयचो आनी प्रूव करचें हय म्हजो पक्ष हो भाऊसाहेब बांदोडकरानूच स्थापन केल्लो पक्ष न्ही आमच्या खाजगी किंवा गोठ्यांतलो पक्ष न्ही हें तांच्यांनी आज प्रूव करचें हे म्हजें तांकां आव्हान राग काडपाचो प्रश्नूच येना हें हांव आज फर्स्ट टायम उलयना हांव हे आमदार जावचे पयलीं उलयतालो कारण ह्या लोकांक गोविंद गावडेनूच राजकारणाक काडल्या खरो म्हणल्यार ताका टिकेट दिवपाचे पयलें जर सायनींग कॅम्पेन जर कोणी जर केल्लो आसा तो ह्या मनशान केल्लो आसा हें सगळें म्हज्या मडकय मतदारसंघाच्या त्या वेळाच्या लोकांक सगळ्यांक खबर आसा 1999 हांव गोश्ट उलयतां हेंचे खर प्रचार जर कोण जर करणारो जाल्यार गोविंद गावडे आनी म्हजो एक इश्ट आहा विनोद बाब नागेशकर तो हनुमंत नायक अशे 4-5 जाण आमी लोक आशिल्ले हेका कोण वळखताले मडकय मतदारसंघान हेका कोण वळखताले कोण वळखनाशिल्ले आमी ताका वळख घडोवन दिल्ली आसा हो विशय न्ही रे अरे आजच्या नवे जनरेशनाक हे राजकारणाक कशें येयलें हें कोणाक खबर ना आयज तें जनरेशनाक नवे जनरेशनाक कळप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा हेंच्यांनी फक्त कितें धरलां आपूण आनी भाव जर हेंकां जर तत्व प्रणाली जर आसा जाल्यार आज लव मामलेदार ह्या संवसारांत ना 3 जाण त्या वेळाचेर येयले 2 मंत्रीपदां हे घेवन बसले तांकां दिसलें ना की आमचो पक्ष हो भाऊसाहेब बांदोडकराचो बहुजन समाजाचो पक्ष तांकां मंत्रीपद दिवपाक हांकां जमलें ना जाता न्ही तें बरें आयज कित्याक जीत आरोलकराक कित्याक मंत्रीपद दिवपाक शकना तुवें भोगलें मरे सगळें म्हणशीच हे हांव परत एकदां सांगता ह्या सत्तेक लागिल्ले हे डोमळे जावन आसा आनी कितें सांगता हितूंतल्यान तो प्रियल म्हणटा मडकय तो ताका हलोवंक शकना तुमी कोण? म्हणटा की मडकय आमी जिखोवंक शकता अरे मडकय मतदारसंघान हांवें ताका घाम काडला हांव निवडणूक
पळय कशें आसा न्ही, हांवें हेजे पयलू पक्षाक सांगिल्लें आशिल्लें, पळय आमी कोणाक भिना न्ही रे, ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी, शिरोड्यान आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी, आमी दाखयलें आमचें काम कितें आहा, लोक कितें आहा, लोक कोणा बरोबर आहा, तें सुभाष शिरोडकारान दाखयलें न्ही रे. फोंड्यान पयलेच फावट भारतीय जनता पक्षाचो आमदार आज गोंयच्या इतिहासान मतदारसंघांतल्यान निवडून आयिल्लो आहा. कॉन्ट्रिब्युशन न्ही रे तें, कळ्ळें न्ही, असो विशय आहा. आमी पळयला तुका मागीर मागीर तें पळयलां मरे, म्हणून म्हाका सांगता आमी एकदां मना जर घेतलें तर आमी तें करून दाखयता, पूण पक्षाचो तसो तेको जाय पडटा, गो अहेड म्हणून सांगपाक जाय पडटा. फाल्यां पक्षान तुमकां सांगलें बाबा मडकय तुमी काम करा आनी जिखोवन दाखया तुमी रेडी. डेफिनेटली पक्षा खातीर आमकां काम करपाक जाय. आनी ह्या दिसांनी हितूंतल्यान तो जिताचो जाला, तुमकां दिसता की टायम येयला जितान बाबा जिखपाचें आनी म्हणपाचें. अरे हांव तुका सांगता पळय न्ही, अरे उदाहरण आसात. आमचो बाबू आजगांवकार आसात, दिपक पावसकर कित्याक मोगोतल्यान भारतीय जनता पक्षाक आयले. नरेश सावळाची परिस्थिती कितें जाली, कित्याक नरेश सावळ आज हेंचे विरोधान उलोवपाक लागलो, कित्याक आज जिताचे आनी तेंचे भितर थोडेशे संभ्रम आहा, कारण तांकां तो जीत आतां सेकंड टायम बी निवडून येयल्लो नाका, तांकां नाका तें, कारण ताका सिनियरिटी जाता न्ही. तांकां फक्त हो जो खेळ जो आसा पळय न्ही, तो आपले फक्त भाव आनी कुटुंबा पर्यंत जावपाक जाय. टायम हॅज कम फॉर दीप टू जॉइन बीजेपी. That I cannot tell this. It is absolutely the decision of the Honorable MLA Shri Jeet. Though he is my dear friend, but we are never going to talk about the politics. His party is different, my party is different. But आमी एक फ्रेंडशीप आसा म्हणून हांव ताका तांच्या बरोबर हांव आसता. फाटल्या दिसांनी 2 दीस पयले मिनिस्टर सुदीन ढवळीकरान एक स्टेटमेंट केलें, जे मोगो पक्ष सोडून गेल्या फाटले तेंची आयज परिस्थिती पळया खंय आहा तें काबार जाल्या. सो मागीर हेजेर कितें करूं? पळय कशें आसा, आतां जो कोण मोगो पक्ष सोडून गेल्लो आसा ताजो तो स्टेटमेंट जो आसा, बरें म्हाका एक सांग बया, जे मोगो पक्षान धरून राविल्ले तांची परिस्थिती कितें आहा? उदाहरण तेंगे अध्यक्षाचीच घे मरे, तेजी परिस्थिती कितें आहा? दॅट स्टेटमेंट डजंट हॅव एनी वॅल्यू. म्हणजे तुगेलो भाव काबार जालो अशें तूं म्हणटा? इट इज एज पर हीज स्टेटमेंट सारकें जालें न्ही. म्हणजे हांव अशें म्हणू, जर हेडीन ते शिरोड्या मतदारसंघात निवडणूक लढयली म्हणून हो सोंपलो अशें म्हणपाक शकना न्ही. ही तर्क वितर्क जावन आसा. म्हणजे ह्या विशयांतल्यान फाटलें इलेक्शन पळयत जाल्यार ज्या भाशेन आल्लेकरान डिसिजन घेतलें की मोगो पक्ष सोडून बीजेपीन येयलो, वॉज अ रायट डिसिजन. इज अ व्हेरी रायट डिसिजन. तेजे पेक्षा तुका आनी एक मनशाचें नांव दिता. आमगेलो मयेचो आमदार प्रेमेंद्र शेट, he has joined to the BJP, MGP. If he would have contested on the MGP's ticket, he would have lose. सांगता तुका, त्या आमचो तो इश्ट, बरोपैकी इश्ट, तेजे कार्यकर्ते जे आसा तेगेल्या भावा कडेन सुद्दां म्हगेलें खूब नातें आशिल्लें. आमी प्रॉपर गायडन्स दिता. कारण हेंच हांव नरेश बाब सावळा सांगिल्लें, अरे हेंच्या नादाक तूं लागो नाका. ह्या गोंयान भितर ह्या ढवळीकरांक वळखणारे 2च मनीस आसा, एक गोविंद गावडे आनी दुसरो म्हाजो इश्ट विनोद बाब नागेशकार. आनी कोण तांकां वळखपाक शकना, कारण तांकां राजकारणाची श्रीगणेशी आमी दोगांनीच घातिल्ली आहा. आनी हे कितें मनीस पळय न्ही तें आमकां सगळ्यांक खबर आहा. आतां आमी ते खूब मित्रत्वाचे नाते आनी आमचे मित्रत्वाचे नात्यांक सुद्दां फूट घालपाचो, दरार घालपाचो प्रयत्न केलो, पण आमचो विचार एक आहा. आमचो विचार बहुजन समाजवादी, कश्टकरी समाज आणि गोंयकार ह्या विशयाक धरून आमी आज जर खूब प्रयत्न करतात आमचो गोंय सांबाळपा खातीर, आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आजचो आमचो प्रयत्न. जो सीएमाचो स्टेटमेंट पळयत जाल्यार नाव इट इज अ क्लीन केक वॉक म्हणलेल्या भशेन फॉर गोविंद प्रियोल. तो पयलो सदांच म्हणटालो की प्रियोलान आपण आनी फाटल्या दिसांनी अशें आयकलें की ताणें कामूय स्टार्ट केलें म्हणटा, आनी हो स्टेटमेंटान सगळें चेंज जालें. कितें आसा न्ही, राजकारणान केक वॉक आसतलो, वॉक ओवर आसतलो तें हांव सांगपाक शकना. परंतु हांव इतलेंच सांगपाक शकता, फाल्यां सकाळी म्हाका इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक जाय, ते मागीर तो ना जाल्यार तो आसतलो, तो ना जाल्यार तो आसतलो. फाटले फावटी सगळे तो आरजी एक पक्ष जर सोडलो जाल्यार सगळे एकठांय जाले गोविंद गावडे वडोवपाक. कोणाचे टुणटणेक वाजोवन, कोणाचे पयशे घेवन, तृणमुलाचे. तातूंत हांकां प्रिंसिपल एथिक्स हें कांयच ना. अरे हेंच्यांनी लज सोडिल्लें आसा, हांकां लाज लज कांयच ना.
हे स्वताच्या फायद्या खातीर कोणाचो बळी दितले हो विशय आहा न्ही रे. जर तत्व जर तांकां जर आशिल्ली जाल्यार हे आज वनू हे पावटी 22 भारतीय जनता पक्षाचे 20 आयिल्ले आमदार आपल्या घे रे बाबा, आपल्या घे रे बाबा, आपल्या घे रे बाबा, भीक मागचे नाशिल्ले, भीक मागचे नाशिल्ले असो विशय आहा. हा, भीक मागली. ऑफकोर्स न्ही रे, कारण आमी विरोध केल्लो न्ही रे. आमी विरोध केल्लो, फोंडेकारांनी सगळ्यांनी विरोध केल्लो आशिल्लो. तितून तिसवाडीकार आशिल्ले थोडेशे, सगळे आशिल्ले. म्हाका एक सांग पळया, 1-2 जर आमदार जर सोडले जाल्यार हांव चॅलेंज करता, तेवूय बीन सांगता चॅलेंज. तुमी फाल्यां सगळ्या कोणाचो स्टेटमेंट घेवचो. 1-2 जर आमदार, ते मात विचारनाका कोण ते 2 आमदार काम, ते मात विचारूं नाका, ते सगळ्यांक खबर आसतलें. 1-2 आमदार जर सोडले भारतीय जनता पक्षाच्या, सामके भारतीय जनता पक्षाच्या सिंबॉलाचेर निवडून आयिल्ले, आतां दुसऱ्या पक्षांतल्यान तितून आयले बीन तेंच्या कांय हांव उलयना. तांकां विचारलें, सगळेच म्हणटले गरजूच ना म्हणटल्यांची. अरे तेच एक मंत्रीपद आमच्या एका आमदाराक दिवपाक मेळटालें. अरे फक्त सरकारान रावन सरकाराचेंच हें करप आनी शेवट लास्ट निवडणुकेक तांच्याच फाटल्यान सुरी घालप, हो आज पर्यंत तांचो इतिहास आसा. हें हांव गोविंद गावडे आपले मनाचें कांयच उलयना, हांव फक्त इतिहास उलयतां. हांव फक्त तुका सांगता बाबा ह्यो गोश्टी घडिल्ल्यो आसा म्हणून. आनी कितें सांगू तुका? ते एक मंत्रीपद एका कित्याक तुमच्याच पार्टीच्या मेंबराक. एक्झॅक्टली हांव तुका तेंच सांगता न्ही. सगळ्यांचो विशय तोच आसा, सगळ्याचो विशय तोच आसा. आजुनूय वेळ गेल्लो ना, आजुनूय वेळ गेल्लो ना. हांव सांगता न्ही रे, तें आतां कशें आसा, ते पार्टीन डिसिजन घेवप तितून हांव पडना. कारण हांव पयलो हांव उलोवपाक शकतालो, हांव इंडिपेंडंट आशिल्लो. आतां हांव पार्टीचो आदेश हो सराव कोपर, तांच्यांनी निर्णय घेवप आसा. एक्झिक्युटीव कमिटी आसा आनी गोंयचो मुख्यमंत्री आसा. कोणाक दवरप कोणाक काडप, इट इज अ एब्सोल्यूट सोल डिसिजन ऑफ द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा. नोबडी कॅन इंटरफियर इन दॅट. बट पार्टी म्हणून सगळ्यांक विश्वासार घेवन आज पर्यंत आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री वता आनी ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आज पर्यंत घडून आयिल्ल्यो आसा. तातूंत आनी कितें आसा सीएमाचो स्टेटमेंट तांकां जाम केलें अशें दिसता न्ही रे, अशें दिसता. अरे तेंच्यांनी केदो व्हडलो स्टेटमेंट केला, ताका खंय गोंयचो मुख्यमंत्र्याची हें ना. अरे म्हणजे नरेंद्र भाई मोदी, मागीर अमित शाह आनी देवेंद्र फडणवीस. म्हणजे आज खरें म्हणल्यार हेणी गोंयच्या भारतीय जनता पक्षाच्या कार्यकारिणीक आनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक आव्हान दिल्लें आहा. आनी हें आयकून जर वगी जर रावत जाल्यार म्हाका दिसता आमी भितकुडे. हो विशय ताबडतोब काडचो. हें आनी सांगपाची गरज आहा राजा. तुमकां कितें दिसता, हें सांगपाची गरज आहा? हा, पक्ष जर वाडटलो जाल्यार हें करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. एक कार्यकर्तो म्हणून हांव उलयतां. ओके, लास्ट थिंग इज दॅट आमी केन्नाय पार्टी प्रेसिडेंट उलयता ते आयकता, स्टेटमेंट कम्स बट वेन इट कम्स फ्रॉम द चीफ मिनिस्टर, how big moral boost Definitely, it is the biggest boost to my workers. I have already praised to the statement made by the Honorable Chief Minister. That means his first priority is the party. He has already proved the sincerity, the honesty, the punctuality about his own party, our party. He has proved it. There is nobody above his party. He has already made the statement. That makes the sense. दॅट मिक्स हॅज अ व्हॅल्यू. आणि होच कॉन्फिडन्स तर प्रत्येक मतदारसंघात जर गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचो मेळत जाल्यार म्हाका दिसता भारतीय जनता पक्ष विल कम बॅक अगेन इन टू द पावर विथ द एब्सोल्यूट थंबिंग मेजॉरिटी. दॅट वॉट ऑलवेज माय चीफ मिनिस्टर इज प्रिचिंग फॉर, एव्हरीबडी इज प्रिचिंग फॉर. वॉट एल्स यू वॉन्ट मी टू हियर नाव? थँक्यू and all the best.